केळवळ तशें जाल्यार कोणाक तारण मेळटलें? नियाळा कादार आयच्या पयल्या वाचपांत सर्वेस्पोर देव आपल्या दुतांक गिडियोनाक शीं धाडटा। देवदूत गिडियोनाक अशें म्हणटा, सर्वेस्पोर तुजें सवें आसा बोलीश झुजाऱ्या। तेन्ना गिडियोन काल्तिकायेन शीण करता, सर्वेस्पोर आमचें सवें आसा जाल्यार आमकां मिडियानाच्या ताब्यांत कित्याक केल्यात? देवदूत आस्वासन दिता आनी म्हणटा, तूं मरचो ना, सर्वेस्पोर तुज्या सांगाताक आसा। आनी सर्वेस्पोर गिडियोनाक इस्रायेलाचो फुडारी म्हूण वेंचून काडटा। शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक सांगता, एका गिरेस्ताक सोर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक कठीण जातलें। तेन्ना शीस तोटाकतात आनी जेजूक विचारतात, तर कोणाक तारण मेळटलें? आनी जेजू तांकां असो जबाब दिता, मनशा कडेन हें जायना, पूण देवा लागीं सगळें जाता। खरें म्हणल्यार जेजू शिसांक शिकयता, सोर्गीचें राज मनशांनी केल्ले मांडावळीचेर थारायलोलें ना। मनीस फकत भायल्यान दिसता त्यो वस्तू प्रमाणें आपलें मत दिता, पूण देव काळजाचो ताव घेता। देखून सोर्गीचे राजाक कोण पुर्ती आनी कोणाक तारण मेळटलें तें देवाकूच ठावें। म्हणटच सोर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक वो तारण जोडूंक जेजूचे शिकवणे प्रमाणें आमचे जिविताची चाल बदलूंक गरजेची। आमची गिरेस्तकाय गरीब दुबल्यांक आनी गोजेवतांक सेवा वो तांचो विकास करूंक वापरूया। आनीक आत्मीक गिरेस्तकाय एकठांय करून सोर्गीचें तारण जोडूंक वावरूया। म्हजो थाराव, जेजून शिकयल्लीं भाग्यां म्हज्या जिवितांत जियेवूंक सोर्गीचें तारण जोडूंक वावुरतलें।